भाग्यवान कुर्सचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुझ्या पाकाड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचेनो त्या सोम्यालगे मागया तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुझ्या पाकाड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. त्या सोम्याच्या पाकाड्याच्या सावळेन आज लिपोवन दवरूंक त्या सोम्यालगे मागया. कित्याक आयचो दीस ताच्या आश्रयांत आमी रावया. कित्याक आज समाधान दितलो जेजू. ह्या सकाळच्या वेळार म्हाका आनी तुका समाधान दिवंक आशे येता. त्या सोम्यास थंय आमी एक जावन रावया. गायनांत आमी त्या सोम्याक आराधन करया होगोळसया वंदया आनी नमस्कार कर म्हणया. सोम्या वंदन बापाच्या कुवरा सोम्या जेजू प्रण परतली धडणारा वाकणे तुका सोम्या नमन देण्याच्या दातारा अर्घा तुका सोम्या जेजू सोडवून दारा आराधना तुका सोम्या जेजू वंदन बापाच्या कुवरा या सकाळी चढ आमी देनू आसता तुका वाकळटा आमकां बरी भलायकी दिवन उठायल्ल्या कारणा खातीर आमकां राखल्या खातीर आमकां सांबाळल्या खातीर तुझ्या मोगान तुवें आमकां भरल्या खातीर आराधना तुका तू जेजू सांबाळणारा म्हज्या धाड म्हाका दिवसांच तुका पोटाक पोट आख्या संवसाराच्या मान तुका होगळप तुका तू जेजू सांबाळणारा म्हज्या धाड म्हाका दिवसांच तुका पोटाक पोट आख्या संवसाराच्या. या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचेनो ते सुतार आमी जण एकले सांगाता म्हणया. Psalm chapter 16 verse 1 to 11 पर्यंत सांगाता म्हणया. म्हाका सांबाळ देवा हांव तुका शरण येता सर्वेस्परा हांव सांगता
तोच म्हजो सोमी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. देशांतले भाग्यवान श्रेष्ठ मनीस, तांचे ते म्हजो सगळो संतोष. पारक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात. जिवन मरणाचे रगत हांव तांकां केदीच वचचो ना. तांची नांवां म्हज्या ओंठाचेर केदीच घेवचो ना. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. तुज्या हातांत आसा म्हजें अरश्ट. मेज मापाची दोरी म्हजे पासून सोबीत जाग्यार पडली. खरेंच उत्तम म्हजे दायज. म्हाका बोध दिता त्या सर्वेस्पराची हांव स्तुती करता. रातचे दोर म्हजे काळीज म्हाका शिकयता. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीच हांसचो ना. देखून म्हजे काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो संतोषता. म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय. तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचे सूख. त्या सुम्याच्या मुखार आमकां मेळटले आज आनंदाची भरती. त्या खातीर देशांतले भाग्यवान श्रेष्ठ मनीस, तांचे ते म्हजो सगळो संतोष. जाल्यार कोणा तावनी आमकां समाधान मेळना. आज समाधान दितलो जेजू. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हाका आनी तुका ताणें उठयला. ताच्या मुखार, ताच्या समोर, ताच्या सांगाता बसूंक आनी ताचें समाधान आज अनुभव करूंक. ताचें समाधान शाश्वत जावन आसा. ताचें समाधान ताणेंच म्हणलां जुवां प्रमाणे शुभार्थां 14:27 वळीन, हांव दिता तें समाधान. हांव त्या जेजूचें समाधान पळया. हर एका वेळा त्या सुम्याचें तें समाधान कोणेंय वणकान घेवंक जावना. जांफरो प्रत्येक जायतो लोक जेजू डिस्टर्ब केले. जांफरो अरण्यांत 40 दीस जेजू उपास करता आसतना देवसारां नाडूंक सुरू केलें. जाल्यार सुमेचें समाधान कोणाच्यानच घेवंक जावना. हांगा पळय फारिजेव शास्त्री आनी प्रत्येक तरान त्या सुवातेर जेजूक जायते क्वेश्चन करतले, सवालां करतली. जाल्यार जेजू तें आसलें समाधान कोणाच्यान हालोवंक जावना. आज तोच जेजू म्हणटा ह्या सकाळीच्या वेळा, पुता हांव दिता तुका समाधान. आयच्या दिसा तुका समाधान हांव दिता. कितले पयशे आसूं दी, गुरेस्के आसूं दी, बरें घरदार आसूं दी, बरें खाण जेवण आसूं दी, भितर आमच्या समाधान ना जाल्यार सगळें वेस्ट जावन आसा. ह्या सकाळी म्हज्या मोगाचेर आमी मागया, सोम्या समाधानाच्या दातारा म्हाका समाधानान भर. समाधानाच्या दातारा तुजें समाधान म्हजे भितर दवरास. म्हाका तुजें समाधान जाय. आमकां कोणेंय म्हणलां हांव तुका समाधान दिता, भिया नाका, हांव तुज्या सांगात आसा, हांव तुका केअर करता. कोणेंय सांडल्यार होणना, अखेर पर्यंत हांव तुजो सांगात दिता. हांव तुज्या सांगात रावता. कितेंय जाय हांव तुका दिता, कितलेंय जाय हांव तुका दिता. जाल्यार ती मनशां आमच्या सांगाता आसनात. ती आमकां सण केलात. जांफरो आमकां घात केला, चीट केला. जेजूचें समाधान तसलें न्ही. जेजू म्हणला ह्या संवसार अखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. आसाच तो जेजू. तो केन्नाच आमच्यातून पयस वसोंक ना आनी वसा ती ना. हांव तुका सांडचो ना आनी सोडचोय ना म्हणला त्या सुम्यान. तसो सुमी म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळी आमच्या सांगात आसा. आमी हर एक प्रॉमिस वय चड ध्यान दिवया. कित्याक देवाची बासवणी चड आसा, देवाची प्रॉमिस चड आसा. त्या खातीर हर एका वेळार तो आमच्या मदें आसा. आमच्यान की मुखार तो वेता. त्या दिवशी सांगता की तो तुमच्यान की मुखार हांव त्या सुवातेर पावतलो, तुमच्यान की मुखार. त्या खातीर तुमी आज खंय काम सोदूंक वेतात, जांफरो खंयच्याय सुवातेर वेतात, जांफरो खंयच्याय आज कामाक ट्राय करूंक वेतात, जांफरो कोणाक मेळोंक वेतात, जांफरो खंयच्याय हुद्द्याक वेतात, कामाक वेतात. तो जेजू म्हणटा तुमच्यान की पयले हांव त्या सुवातेर पावता, हांव अरेंज करता सगळें. आज सुरक्षीत तरा राखता, कम्फर्ट तुमच्या मुखार.
आज म्हज्या मोगाचेर त्या सुम्याचेर आमचे दिश्ट काचोवया त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया असले भासवणी ताणें आमकां दिल्ल्या कारणा खातीर 4 अपुर्वाची टेस्टिमनी आसा आयकया कित्याक तोच जेजू आज आमच्या की पयले वेता आनी आज पिडेत जावन कश्ट तुका ब्लड टेस्ट आसा की हॉस्पिटला वचूंक आसा की इंटरव्यूक वचूंक आसा की काम सुद्दां वेचर आसा की विजा खातीर पासपोर्ट दिवंक वचूंक आसा की टिकेट बूक करूंक आसा की आज त्या सोम्याक सांग सोम्या हांव वचकर ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्यान कांयच जायना जेजू म्हणटा तुमच्यान की पयले हांव त्या सुवातेर पावता तुमच्यान की पयले आज तोच जेजू आमच्या सांगात आसा. This is Serafina Gracious. I'm from Meera Road. I want to give my testimony. My husband and I, we were jobless. My husband is without job for almost 2 years now, and I was jobless from the month of April this year. So on the 26th, I put a request for Brother Prakash to pray for us so we may get a job. And Brother Prakash gave us this quote, that is Isaiah chapter 45 verse 2 to read. So my husband and I started reading it 33 times every day. So the second day of the reading, I started getting calls from the consultancies for the interviews. So I started giving my interviews, and on the 4th of August, late in the night at around 10 p.m., I got a message that I got selected, and they shared me my salary and everything. So I was blessed with a good salary also. And I also believe that we are continuing to pray for 33 times. That's for 33 days. And I believe that the Lord Jesus will hear our prayers and will also bless my husband with a good job and with a good salary. I believe in the Lord, and I would like to thank Brother Prakash and his team for always keeping us in prayers. Thank you once again, Brother Prakash. Praise you. Thank you. Glory to you. Hallelujah. Thank you. हांव प्रिया बुंटोलच्या सचिपत हांव न्हू म्हाका फाटल्या थोड्या म्हयन्यांतल्यान म्हज्या लेफ्ट पांयान म्हाका मस्त फोडाफोड आसली आनी फाटल्या 1 म्हयन्यांत ती फोटाफोड कठीण जावन हांव दीस आनी रात म्हज्या पांयाक क्रेप बँडेज बांदताली. क्रेप बँडेज सुटयले जाल्यार परतून फोटाफोड स्टार्ट जाताली. हांव डॉक्टरा कन्सल्ट करूंक मस्त भियेली आनी हांव ब्रदराचे सकाळीच्या दनपारांचे मागणें आयकून आसली. आनी एक दीस दनपाराच्या मागण्याच्या वेळार ब्रदरान पिडा आसले कडेन हात दवरून मागोवंक सांगलें. त्या दिसतावन म्हज्या पांयांची दूख कंप्लिटली नपयस जाली. म्हाका गूण केल्ल्या जेजूक हांव अर्घां दिता. थँक्यू जिसस, प्रेज यू जिसस, हालेलुया. आनी ब्रदराक आनी ताच्या पंगडाकी उपकार बावडटानी देवाचो आशिर्वाद मागता. हांव क्लेट्टा बचपे मंगळूर टावन. फाटल्या 8 वर्सां पयलें 2013 इसवेंत आमी एक फ्लॅट बूक केल्लें. ताचें काम मस्त स्लो आसलें आनी आमी नवेंच घर घेतिल्ले वरवीं फ्लॅट कॅन्सलेशन केलें. अशें आमी दिल्लें 6.5 lakhs रिटर्न करता म्हूण सांगलें, पूण मस्त तेंप गेल्यार ते रिटर्न करूंक ना. 2017 आमकां दुसरें सायट दिता म्हूण सांगलें. एग्रिमेंटूय केलें आनी 5 lakhs आमी परत पे केले. पूण उपरांत रजिस्ट्रेशन करूंक जावंक नासतना बिल्डराची खबरच नासली. जूनांतावन आमी जेरिको मागणें आयकूंक सुरू केलें आनी ब्रदराक आमी पिटिशन घाल्लें आनी बायबल वर्ड्स आयजाया 45:2 रिपीट करूंक सांगलें. 2 दिसांनी बिल्डराचे मॅसेज कॉल्स सुरू जाले आनी आतां फ्लॅटाचें रजिस्ट्रेशन जावन फ्लॅटाची चावी आमच्या हाताक मेळ्ळ्या. हें वर्तें अजाप केल्ल्या आमच्या धन्य देवाक जावं महिमा उगळाप. तशेंच म्हाका, न्हवऱ्याक आनी आमच्या दोगां ल्हानशा बाळांक ताप आयलो. आमी भियेल्याव आनी ब्रदराक प्रेयर रिक्वेस्ट घालें आनी आमकां वर्ड्स दिले. आमी ते रिपीट करूनच रावल्याव. अशें आमचो ताप निवलो. बरी भलायकी फोव केल्ल्या धन्य देवाक अर्घ आनी होगळाप. म्हज्या न्हवऱ्याच्या कामांत मस्त अडखळी आयिल्ल्यो, पूण आतां सगळें पयस वचून काम बऱ्यान चलता.
जायते उपकार आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक अर्गा. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावान जैत मागता. म्हजें नांव जोसलीन. हांव कासरगोडतावन उलयतां. म्हजी टेक्स्टमनी दिवंक हांव आशेतां. म्हज्या डॅडाचें काम गेलें. आमकां मस्त कंत बेजार जाली. आमकां कितें करचें म्हणूच कळोंक ना. आमी बड्याच्या घरांत आसाव. आमकां दीस काडूंक मस्त कश्ट जाताली. आमी ब्रदर प्रकाशाचे सकाळींचे मागणे, दनपारांचे लायव्ह आनी रातींचे व्हिडिओ पळोवन आसले हांव. आमी ब्रदर प्रकाशाक वॉयस मेसेज धाडली. आमकां ब्रदर प्रकाशान साम 121 अँड जॉब 8:7 रिपीट करूंक म्हणलें. आमी तें सदां आनीत रिपीट करनासले हांव. थोड्याच दिसांनी म्हज्या डॅडाक काम मेळ्ळें. येदे व्हडले अजाप केल्या धन्य देवाक हांव अर्गान दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश अँड टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीसस, लव यू जीसस, प्रेज यू जीसस. म्हज्या मोगाचेर 4 अपूर्वायेची टेस्टमनी आज सकाळीच्या वेळार आमी आयकल्या. मोठो नियाळ आयचे आमी करया. सुवाव प्रमाणे शुभवार्ता 14:27 जॉन चॅप्टर 14:27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता. हे समाधान म्हजें जावन आसा, संवसाराचें न्हय. संवसाराच्या समाधानांत अर्थ ना जावं फुरो. थोड्या फावटी समाधान दिवना जावं फुरो. बट जेजू म्हणटा हांव तुमच्या थंय समाधान दवरून वेता. आज आमकां म्हाका तुका जण एकल्यांक म्हज्या मोगाचें न्हू आयचे आसा हे गरजेचे जावन आसा. सोम्याचें समाधान आमी घेवंक जाय. त्या खातीर उठल्या तक्षण म्हणूंक जाय, सोम्या तुजें समाधान आज म्हाका दी. सोम्याचें समाधान आज तुज्या भितर आनी म्हजे भितर आसा जाल्यार तूं केदेंच आमी सांपडचें ना. या लोनलीनेस आमकां फील जावचें ना. सुसायड टेंडन्सी आमच्या भितर रिगची ना. जायते फावटी म्हज्या मोगाचें न्हू कश्ट आयिल्ल्या तक्षण बेजार आयले जुकाण चिन्ना आमच्या मदें कोण आमच्या भितर घालता. येदो मातशें खंय तुवें समाधान सोदलाय, खंय तूं समाधान आशेल्लाय, खंयच्या सुवातेर समाधान सोदूंक तूं गेलाय, ती वस्त तुका मेळोंक ना. या त्या वस्तीन घात केला, त्या वस्तीन चीट केला आनी ती वस्त तुज्या जैत वेल्ल्या वेळार एकच तुका भोगता. हांवें जिवन कितें फायदो, हांव मरता आनी म्हाका जिवंक नाका. कित्याक आज संवसाराचें समाधान तें जावन आसा. संवसाराचें समाधान म्हज्या मोगाचें न्हू जायते फुडें जूक आनी या चीट हेरांक दुखोवचें वायट जावन आसा. सोम्याचें समाधान पळया म्हज्या मोगाचें न्हू. हर एक दिसा कालवारचे पैण पर्यंत सोमी समाधानानच गेलो, कांयच म्हणूंक ना. जेजू कळीत आसलें हांवें ह्या वेळार सोम्याक जायते करी येतले. आंजाराच्या रुखाक शिरापलो सगळो रूख करपावन गेलो. जेन्ना जेजूच्या पैणाचेर कितल्या लोकांनी कश्ट दिले, ह्या थिपी उडयली, जर्माचे मार मारले, सोम्यान एकच उतार उलयले जाल्ल्या वय जाल्यार देवाची दूत येवन सगळें नास जाता आसलें. म्हज्या मोगाचें न्हू सोमी सोंसली काय सो. त्या खातीर म्हणटा जेजू दयाळ, जेजू मोगाळ, जेजू काकुळटार म्हजे आनी तुज्या खातीर सगळे ताणे सोसून घेतले. सोम्या खातीर न्हय, म्हज्या आनी तुज्या खातीर जेजून ते सोसून घेतले. तेच अकरेक उतार म्हणटा जेजू पळया म्हज्या मोगाचें न्हू तेच उतार जेजू म्हणटा म्हजें समाधान हांव तुमच्या भितर दवरून वेता. दवरला भितर हांवें खंय सोदूंक वयचें नाका. हर एक दिसा तें समाधान जेजूचे आमी अनुभव करूंक जाय. जेजूचे समाधान आमी अनुभव केल्ले वयस जाल्यार पिडेच्या वेळार, कश्टाच्या वेळार, दुखाच्या वेळार, अस्कतकेच्या वेळार, असमाधानाच्या वेळार, कावचण्याच्या वेळार, रिणाच्या वेळार आमी चंचल जावची ना. हालेलुया, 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 हालेलुया. मुखार म्हजें समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. आता पळया संवसार असले समाधान तुका आनी म्हाका दिवंक सकना. कितले म्हणयेत आमी तो म्हजो केअर घेता, तो म्हाका सांबाळटा, ताणें म्हणला प्रॉमिस केला ना. आयच्या दिसा हे उतार आमच्या मोतींत आमी कांसावन दवरया, आमच्या काळजान जागोवन दवरया. जेजूचे समाधान आज आमी घेवंक जाय, अनुभव करूंक जाय, त्या समाधाना सांगता जिवंक जाय.
तुम्ही खंत करची सोडा. आता तुम्ही खंत करची सोडा कित्याक म्हजे समाधान तुमचे भितर आसले वय जाल्यार तुम्ही खंती बरी जायनात. तुम्ही आज दुखा गळोन रडोन बसचिनात कित्याक तुम्ही जाणा जातल्यात हांवें संवसारचे जैत वेला आनी जैत तुका आनी म्हाका मेळटा म्हणल्या विशयांत. तुम्ही भिवचे नाका. तुम्ही भिवचे नाका. हांवें संवसारचे जैत वेला तुम्ही भिवचे नाका. आज मुझे समाधान घेया आणि संतोषान समाधानान तुम्ही जियेया. आयजाया चॅप्टर 66 वर्स 13. जशे एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता, कम्फर्ट करता, सांबाळून धरता, वेंगेन धरता, गोपान धरता, आरोन धरता, तशे हांव तुमकां बुजयतलो. हर एक दीस तो देव आमकां बुजयता. तो सोमी आमकां बुजयता. समाधान दिल्लो, समाधान दवरून गेलो, समाधान आमचे भितर दवरलो तो सोमी हर एक दिसा हर एक घडी तो आमकां बुजयता. म्हज्या मोगाचेनो आज आमी हेरांचे जायते दूख आमी वायट जायते म्हणजे दुसऱ्या सायडी पळोवच्या बदलाक सोम्याचेर आमचे दिश्ट कांचोवया. सोम्याची कितल्या आपुरबायची उतरां पळया. तुज्या बिजनेसान लॉस जाताय गी, कश्टान आसाय गी, हर एक कडेन सोम्याच्या उतराचेर ध्यान दी. मुखार जेरुसलेमान तुमकां बुजवण मेळटली. जेरुसलेमांतच तुमकां बुजवण मेळटली. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 32. पूण म्हाका जीवन तुटयले उपरांत तुमचे की पहिले हांव गलिलेयाक वेतलो. तुमच्यान की पहिले हांव गलिलेयाक वेतलो. कित्याक तुम्ही येवंक लेट जाता, तुम्ही आरामार येता जावं तुमच्यान की पहिले हांव वेतालो. हालेलुया. हालेलुया. आज म्हज्या मोगाचेनो आमचे जिवीत जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. आमी खंयचेय कामां हात घालूं येता. आज सोम्या आमी सोदून घेतले वय जाला, सोम्याची नदर रायली वय जाला, ताच्या सांगात जियेल्ले वय जाला, तो सोमी म्हणटा म्हज्या पुता तुज्यान की पहिले हांव वेता. भिया नाका, तूं आरामार ये. हांव सगळें तुका प्रोवायड करता, हांव सगळें तुका अरेंज करता, तुका जाय जाल्लें सगळें हांव तुका दिता. म्हज्या मोगाचेनो असल्या सोम्या सांगात रावया. असल्या सोम्या ते एक जावन रावया. आज आमचो भावार्थ त्या सोम्या ते घट करया आनी ताचे ते एक जावन रावया. ताचे ते एक जावन रावया. कित्याक तो म्हणटा तुज्यान की पहिले हांव येता, तुज्यान की पहिले हॉस्पिटलाक तुज्यान की पहिले हांव येता. भिया नाका. ब्लड टेस्ट तुज्यान की पहिले हांव येता. लॅबोरेटरी ज्या सुवातेर आसा रगत टेस्ट सुवात हांव अरेंज करता. भिया नाका. आज म्हज्या म्हाका सांगा सोम्या तुवें सांगलें म्हज्यान की पहिले तूं येताय म्हणून. जेजू हांव तुजेर पाती येता, तुका अर्घा दिता, तुका आराधन करता. दोळे आमचे धांपया. एक घडीभर आज खंयचें काम तुवें हाताक घालूंक चिंतलाय, खंय वचूंक चिंतलाय, जायते बटे वायट सकत वायट पदवी तुज्या जैत व्हरता म्हूण तुका भिरांत दिसता गी. अस्कत काय तुज्या जैत व्हरता म्हूण तुका भिरांत दिसता गी. तुजी वाट दिसानांतल्या बरी आसा गी. भे तुज्या मुखल्यान वेता गी. जेजू म्हणटा पुता तुज्या मुखल्यान आज हांव वेता. हांव तुज्यान की पहिले वेता. कांयच भिया नाका. हांव सगळें अरेंज करता. आज विजा जावं फुडें काम, पयशांचे प्रॉब्लेम, रीण, अस्कत काय कितेंय आमची पेटिशन आसा तर जेजू म्हाका सकाळीच्या फुडें आमी दवरया. ह्या फांत्या जायती भावने उठोवन तुमी ह्या सुवातेर हजर आसात. हे लायनी तुमी कितले म्हण चाटकन आसा. तो जेजू तुमकां आशिर्वादीत करूं, बेसांवांनी भरूं, तुमच्या आज थारायल्ल्या हर एक कामांत तुमच्यांनी मोकळ्यान तो वचूं आज तुमकां आशिर्वादीत करूं. त्या सोम्याक अर्घा दिवन आराधन कर, स्तुती कर. ह्या गायना तरी म्हणया आमी आवडा. जेजू सोडवून दरा वंदन पापाच्या तूं येता तुजेर आमी पाती येता. सोम्या तुका आमी आराधन करता. सोम्या वेस्मिता करतलो देव तूं जावन आसाय. तुका सगळापणे स्तुती आनी महिमा आराधन तुका धन्या. स्तुती आनी वगळाप तुका सोम्या. मान तुका सोम्या
आयचो दीस आमचो चलोन व्हरसुमिया तुज्या आत्म्यान आमकां भरसुमिया आमच्या मुखल्यान तूं वेता पडलाय म्हज्या कामाचेर म्हज्या बिझनेसाचेर हांवें हाता घालच्या कामाच्या आज सगळ्या सुवातेर तूं म्हज्या मुखल्यान वेताले सुमिया सुमिया दया दाखय म्हजेर काकूय कर धाड म्हाका दिवसाक तुका आख्या संवसाराच्या प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर विशेष कळोवणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां आज एक एवकरेस्टीक मेरिकलाचे मागणे अखेर ज लास्ट दीस जावन जायसो फाल्यां जावन 4 दीस विशेष रितीन आराधन आसा आराधन स्टॉप जायना कित्याक आमी दिसान दीस एवकरिस्टचे लागीं रावूंक आसा आमकां कित्याक म्हळ्यार एवकरिस्त तें आसा भलायकेची किरणां सवस्कायेची किरणां समाधानाची किरणां त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर फाल्यां जावन 4 दीस विशेष ब्रेस्तार शुक्रार शनिवार आयतार विशेष रितीचे आराधन सुकाय नासतना ह्या आराधनांत तुम्ही भाग्य 45 मिनिट्स आमी पवित्र सक्रामेंत ह्या जाग भायर दवरतलो सगळ्या लोकां खातीर आमच्या कश्टा खातीर दुखा खातीर इरार खातीर बेजार मागया ह्या दिसांनी आमकां जाय मागणे कितें जाय आमकां मागणे कितें जाय मागणे त्या खातीर कंटिन्यू मागया खंयची पेटिशन आसा 81 घाला 81 घाल्ली 97 घाली नाका कोणाक की अर्जंट घालूंक आसा जाल्यार 97 घाल्यार 81 घाल नाका दोनी सायडी घाल नाका दोनी मोबायल आमचे लागीं आसा एका मोबायलाक खंय म्हणी पेटिशनां घाला चड जावन 81 तुमी घाला आज म्हणजे पळया ब्रेस्तारा दीस पयशाचे समस्या रीण जाग्याचे समस्या आनी कामाचे समस्या कोर्ट केस हाचे विशेष रितीन मागणे आसतले जेरिकोचो मागण्याचे तेरसी आसतलो त्या खातीर दया कर म्हज्या मोगाचेर जाता तितल्या लोकांक सांगा कितले पेटिशन धाडले व्हडना आमी मागताले आमी मागया सांगाता म्हणून सगळ्या पेटिशन खातीर कित्याक कितले लोक कॉल करता रडोन आसा दुखा कळोन आसा कश्टान आसा देवाची उदार कंटिन्यू आमचे जिबेर आसूं दी कश्ट आमचे जैत वरूंक तो सोमी आमकां दिवचो ना आनी ताणें संवसाराचे जैत वेला शुक्रार दीस एडिक्शन दुबाव आनी सगळे प्रॉब्लमा खातीर संवयेच्या बंदपा सुटका लाभचे खातीर मागणे शनिवारा सर्व रितीच्या पिडे आसतात सगळ्या पिडे आसतात विशेष रितीन शनिवारा मागणे आसतले आयतारा दिसा युवा जाणां कुटुंबां भुरग्यां खातीर भुरग्यांच्या देण्या खातीर काजारी जोड्यां खातीर सैरिके खातीर हे सगळ्यां खातीर विशेष रितीन मागणे आसतले हे खंयचेय 4 दिसा सुकय नाकात एकच वरा भितर आमी 55 1 घंट्या भितर आमी कशे अखेर करता 1 घंटो सोम्याक दिया दनपार असो दैविक असो तेस जेरिको मागणे सगळे विनवणेचे मागणे प्रेज द लॉर्ड जाणेकल्यांक आशिर्वादाचो दीस तो जेजू तुमकां फावो करूं दे आमेन.